बावर्तान माग तुका आदार मेळटलो पवित्र कुर्साचे मागणे। ओ मानादीक चडवंदरा जेसू क्रिस्ता आमचे पासत तू त्या पवित्र कुर्सार मेलोय। हे पवित्र कुर्सा जेजूच्या म्हज्या चिंतनाक वाट दाखय। हे पवित्र कुर्सा जेजूच्या म्हजे आकांत पयस कर। हे पवित्र कुर्सा जेजूच्या म्हजे उस्के पयस कर। हे पवित्र कुर्सा जेजूच्या वाटय म्हाका आवचीत आनी आकांतांतला मरणांतलो आनी म्हजी जतन कर। कुर्सार मेलेल्या नजरेताच्या जेजू काकळूत म्हजे कर आनी वाटय म्हाका सगळ्या म्हज्या दुस्मानांच्या विघ्नांतलो आतां आनी सासनाक आमेन। आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताच्या मानाक ताच्या पवित्र कश्टांच्या ताच्या पवित्र पुनर्जीवनपणाच्या आनी सर्गार चडणांच्या पुण्यान सर्गींचे दार उगडले। हांव सतमता सोमी जेजू नतलांचे दिसा गोट्यान जल्मलो। आमचे चडवणे पासत मेलो। आपल्या पदवेन तो मेल्यांतलो पुनर्जीवन जालो। सर्गार चडलो। ताका कुडी आनी आत्मी वायटांतलो देवान वायटल्यो। देखून हांव म्हाकाच तुका भेटयता म्हज्या सोम्या जेजू। हे भाग्यवंत मरिये आनी सुजे आमचे पासत विनंती करात। निकोदेमोस आनी आरेमतेयाचो जोसफ तुमी जेजूचे कूड कुर्सा वयले देवयले आनी निकेपेले। त्याच पुण्या पासत म्हजे खातीर विनंती करात। हे सोम्या जेजू तुज्या निस्तर कश्टांच्या आनी कुर्साच्या वाटेच्या आनी कुर्साच्या मरणाच्या पुण्या वरवीं जेन्ना तूं म्हाका ह्या जिवितांतलोय आनी वालोर नासलेल्या संवसारांतलो परतून आपयताय तेन्ना म्हजी काकळूत कर। हे सोम्या जेजू तुजी कृपा म्हाका दी आनी जसो तुवें तुजो कुरीस सांबाळ्ळोय तेच भाशेन हांवूय म्हजो कुरीस समाधानान व्हरूंक म्हाका कृपा दी आनी सगळ्या म्हज्या विघ्नान आनी वायटांतलो आतां आनी सासनाक निवार आमेन। आमच्या बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावंक, तुजें राज आमकां येवंक, तुजे कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवचो पूज्य सो। आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक।